पीछे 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 युवराज It's very complicated and complex sometimes because I understand म्हाका कळटा की आमच्या लोकांच्या मनात कितें आसता लोकांचो त्रास जाता केन्ना केन्ना ते कशें आमकां फुडें व्हरचें पडटा लोकांची समस्या समजून घेवन फुडें व्हरपाचो हांवें तुमकां आतां झाडां लाय म्हणून सांगली ती झाडां वेगळ्या कारणां खातीर लावंक जाय फाल्यां एक झाडां लायल्यार भुरग्यांक बी आमकां एक एनवायरमेंट आनी फॉरेस्टा खातीर एक वेगळ्या तरेचो प्रेम आनी आवड निर्माण करपाक म्हणून आमी करपाक जाय आनी तुमी शिकतात न्ही तुमच्या स्कुलान की झाडां लायल्यार ते बी एनवायरमेंटाक एकदम बरें आसता पूण त्याच तरेन वेगळ्या तरेन आमकां फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना खंयचेय संकल्प घेतला ते वेगळ्या तरेन ते पूर्ण करून तेच्या फाटल्यान कितें तरी वेगळ्या तरी संकल्पना आसता आनी ते संकल्पना फुडें व्हरपाक आमी आमचे डिपार्टमेंट काम करता गोंय राज्यांत आमी थारायलां की आयज एज्युकेशन डिपार्टमेंटची आयज जी गाडी हांगा आयिल्ली आसा की एज्युकेशन डिपार्टमेंट बरोबर म्हाका दिसता 2 लाख आमी झाडां लायतली भुरग्यांच्या माध्यमांतल्यान आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान 3 लाख लावपाचें केलें म्हणजे टोटली 5 लाख झाडां लावपाचो आमी प्रयत्न आमचो आसतलो आनी म्हाका खात्री आसा की आमकां यश गावतलें ओवरऑल हांव काल विचार करतालो तुमी दिल्ली गेल्यार आयज तुमी पळयलां आयज पर्यंत दिल्ली में जो सिटी में जो ग्रीनरी मेंटेन हुआ है इवन हांगा बी हायवेचे भोवती आनी हायवेचे देगेक जर आतां आमी खंय तरी सुरवात केल्या एक वेगळ्या तरेचें गोवा आमी निर्माण करूं शकता आनी त्याच तरेन आमकां काम करपाक जाय चड वेळ न घेता आयजच्या ह्या वनमहोत्सव हो कार्यक्रम आयज आमच्या डिपार्टमेंटान साजरो केल्लो आसा ह्या कार्यक्रमा खातीर म्हाका संदी गावली आतां तुमचे मदीं येवपाक खुबशे गोश्टी करपाक जाय खुबशे गोश्टी आयज तुमचो ग्रावंड बी म्हाका दिसता तुमच्या पंच सदस्यान तेणी इनिशिएटीव घेवन ते कंप्लीट करपाक घेतलेले आसा आमी ओनरा कडल्यान बी आमी जमिनी आतांच मास्टराक सांगलेले आसा ह्या दिसांनी आमी कंप्लीट करून सेलिब्रेट करून तेंचे ताब्यान आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आमीच विकते घेतल्या आनी आमी विकते घेवन आतां पंच करून सगळे घेतो ताका सांगलें ह्या विकान आमी कंप्लीट करता पेपर वर्क करून आमी स्कूलच्या ताब्यान आमी ती जमीन दितले म्हणजे तुमच्या भुरग्यांक खेळपाक सोय आसतली फुडें कोण त्रास तुमकां करचो ना आनी ते ओनरान बी आमकां बरेपणान तेणी ते मदत केल्ली आसा आनी आमचे देसायान आमच्या पंचान ते इनिशिएटीव घेतलेले आसा आमकां जाय की तुमची भुरगीं बरे एनवायरमेंटान शिकलेली जाय बरे विशय घेवन फुडें वचपाक जाय हो एक एकदम भितर आसतलो आमचो पंचायत क्षेत्र पण तुमच्या सगळ्या मनान जे कितें आहा हे वन महोत्सवचो कार्यक्रम सगळी आई पळयता हांव कितें उलोवपाचो आकार म्हणून प्रत्येक म्हाजे तकलेर आहा गणेश चतुर्थी पयलीं कांय गोश्टी करपाक आमी हातीन आमी घेवया आनी मागुया की हे सगळे गोश्टी ते तुमच्या मनान जे आसा एक एक करून तो सोडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो तुमी म्हणटले फेब्रुवारीच्यान हो सांगता ना म्हाका सांगपाचें आशिल्लें आयज वन महोत्सवच्या निमित्तान आयला झाडां बरोबर बाकीचे गोश्टीचेर बी लक्ष आहा ते बी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करुया इतलेंच सांगून हांव आयज आमचे PCCर मुद्दम आमच्या मतदारसंघान आयले आनी सगळे सिनियर ऑफिसर्स हांगा आसा आनी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान खुबशे गोश्टी जे करपाक जाय आनी हे तुमी जे भुरगीं जे आहा स्टुडंट्स जे आहा तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळे कार्यक्रम जे वन महोत्सव आसूं काय एक पेड माँ के नाम आसूं एज्युकेशन डिपार्टमेंट तुमी जो पर्यंत सहभागी जावचे ना आमकां ह्या कार्यक्रमाक आमकां यश गावचें ना आनी म्हणूनच तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमी ह्या प्रोग्रामांत तुमी सहभागी जावंक जाय आनी ओवरऑल प्रधानमंत्रीची जी संकल्पना आसा ते ह्या गोंय राज्यांत आमी ते पूर्ण करपाक प्रयत्न करूंक जाय देव बरें करूं हे सगळे गोंय सरकारांतले कार्यक्षम कार्यतत्पर कार्यकठोर असे मंत्री ज्यांनी तुमकां सांगलें की झाडां लायात रानाची सोबा APCCF रमेश कुमार